हॅलो गुड मॉर्निंग गायज, कशें आसा सगळें? आयज मिनी ब्लॉगाचो 41 डेज 41 आनी पळोवपाक शकता सकाळीं हांवें ब्रेकफास्ट ब्लॅक टी आनी हांगा वीट फ्लावराचे डोसा काडपाक घातला आनी हे डोसा काडून एक दोच्या डोसा काडून दवरतलो. आयज संडे हांगा काम भरपूर आसता म्हणून तर हे काडून दवरून आनी 2 डोसा खावन हांव भायर सरतलो ड्युटेक. ओके, तर मेळ्या. सनरायज आज कसो आसा तो खबर ना. पळोवपाक आज थंडी बी तितली ना, गरमीच आहा आज. पळया आज सनरायज कसो पळोवपाक मेळटलें. चला तर मेळ्या ड्युटी वयतले. तर तुम्ही पळोवपाक शकता तुमी हांगा सनरायज कितलो मस्त जाला. सुर्या प्रणाम करून आयची कामां सुरवात करया आमी. आनी कितले मस्त सनरायज पळोवपाक शकता. मस्त एकदम मस्त सनरायज. चला तर आयची कामां सुरवात करया. तो पळोवपाक शकता तुमी चिकन सुक्का आनी हे वीट फ्लावरा डोसा गंवा पिठाचे. आनी हे आतां हांव जाली हांगा सकाळची 11 आनी आतां हांव ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर कितें ड्युटी आहा ती पळया. 11 जावपा येयली तर ब्रेकफास्ट करया आनी च्या बी सगळी केल्ल्या. चला बरें तर मागीर मेळया. गायज आतां हांव वता ड्रॉप करपा सिटी स्टाफा आनी 2 स्टाफ आहा ड्रॉप करपा तांकां आनी येवपाचो हॉलिडे तेंगेले. आनी मागीर पळय कितें ड्युटी आहा ती. सद्या तरी ड्युटीक आहा. आतां तुमी एक म्हाका डिलिव्हरी आहा, ही एक डिलिव्हरी दिवन हांव येवपाचो आनी मागीर वचपाचो मॅडमी घेवन. ओके बरें बाय. आतां पळोवपाक शकता जस्ट एक ड्युटी आसली डिलिव्हरी ती दिवन येयला आनी पळय टाय बी घालून रेडी आहा. आनी आतां मॅडमी घेवन वचपाचो. काजरा वचपाचो काय कितें आमकां खबर ना, पूण मॅडमी घेवन भायर सरपाचो आनी कितल्या रिटर्न येता म्हूण खबर ना. आतां तेय बी आहा. आनी चल तर हे ब्लॉग हांगाच एंड करया आनी तुमकां फाल्यांच्या ब्लॉगार कितें आसता मागीर पळया कितें आसता. आनी लायक करा, सबस्क्रायब करा, शेअर करा आनी न्यू आसल्यार तर फॉलो करा. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगार. चला बाय बाय, टेक केअर.